The village panchayat of Agonda has ordered a demolition of an alleged illegal construction following a complaint by CMC councillor Shubham Kumar Pant. Despite earlier stop notices and inspections confirming the erection of an iron gate and plastic net fencing without permission, the reply submitted was found unsatisfactory. The panchayat has given 30 days for voluntary removal, failing which the block development officer will carry out the demolition and cost will be recovered ex tax arrears. आम्ही 15 जानेवारी 2025 त्या इलिगल गेट आमी अल्केमिस्ट म्हणटे कंपनीने आणि प्रोप्रायटर तेंचो वीरेंद्र सिंग ताजेर कंप्लेन दिल्ली की तेंचे इलिगली तुगेले गेट हें केला आनी तुगेले हिंगा लोकांची वचपाची वाट आडिल्ली आसा. ते नंतर इमिजिएटली पुलिसान तुगेली कंप्लेन दिली की नंतर तेमी गेट ओपन करपाक लायली आनी आयज आमी आसा ते तुगेले 17 तारखेर ऑक्टोबराच्या ही आतां डेमोलिशन ऑर्डर पास जाल्ली आसा. म्हणटकीर आयज आमी तुमची मिडियमांतल्यान थ्रू हांव सगळ्यांक तुगेलो हिंगा आमी जमिल्ल्यांक सगळ्यांक आमगे गांवच्या लोकांक काणकोणकारांक सगळ्यांक हांव सांगपाक सोदतां की आज आमचें डेमोलिशन ऑर्डर आमच्या हातीन आसा. म्हणटकीर ही आमकां 10 म्हयने लागले म्हळ्यार देर आये दुरुस्त आये म्हणटा तशें ह्या पंचायतीन 10 म्हयने काडले पूण आयज आमची डेमोलिशन ही ऑर्डर पास जाल्ली. काणकोण तालुक्याच्या आगोंद पंचायतीच्या एरियेक वाला म्हणटा थंय कायद्यान इलिगली कांयच करपा येना परमिशन घेतले शिवाय अशें सरकार सांगता. पूण काही लोक भायले येतात इलिगली कितें तरी करतात, दोंगर कोसळटात, गेटी घालतात आनी जाय जाल्यार पब्लिकेन कोर्टान वचपाचें. कायद्यान जर करपाक जायना आनी कोण तरी भायलो मनशान करता आनी जाय जाल्यार कोणें पब्लिकेन कोर्टान वचपाचें. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता आनी हातूंत अडथळे कितले आयले तुमकां? जेन्ना हांव म्हणटा आसतना 10 म्हयने म्हणलें 10 म्हयने म्हणटकीर म्हाका खुबशे अडखळ येयले हितून. इन्स्पेक्शन जालें, इन्स्पेक्शन रिपोर्ट सबमीट केलो, तेजे नंतर तुगेलो तेंची परत तुगेलो मिटिंगेक प्लेस जाताले पूण कोणूच तुगेलो हितून मिटिंगेक डिस्कशनाक रेडी नासले. तेजे कारणान तुगेलो आयज आमकां इतलो लेट जालो. तेजे नंतर BDOक डायरेक्शन दिवपा पडलें आनी एक नोटीस काडची पडलें की तुगेलो समज एक्शन घेवन जाल्यार तेका हें करतलो म्हणून डिस्क्वॉलिफाय करतलो. तेजे नंतर म्हाका PIन तुगेलो हांव जेन्ना लास्ट टायम आमी न्यूज केल्लो तेन्ना PIन म्हाका आपोवन हाडलो की आमी हेजेर एक्शन घेता, आमी काडपाक लायता, तूं ती मोडपाची आनी हें करनाका. सद्या आमी कायद्या हेजेर आपल्याक मातशें टायम दी म्हणून टायम दिवन आमी तेगेलो आयज आमकां डेमोलिशन ऑर्डर हातीन मेळ्ळी आसा. ही जी विक्ट्री आसा हांव म्हणटलो ही विक्ट्री ही आमगे आगोंदकारांची, काणकोणकारांची आनी गोंयकारांची. मेनली ही हांव कित्याक म्हणटलो जी काणकोणकारांची आनी आमगे आगोंदकारांची म्हूण कित्याक आयज आमगे आगोंदकारांतले 67 युनिट्स ते अल्केमिस्ट म्हणटा आमी कंप्लेन घालून बंद केल्ली. घराची त्या सायडीन वचोन तुमी सुद्दां तेमी रस्त्यार त्या सायडीन आसली ती घराक सील मारलो. म्हणटकीर ह्या लोकांक तुमी आमी इतलो त्रास केल्लो ते आज आमकां आमी बीन आमकां फळ मेळ्ळें हेजें की आमकां हो जो आसा हो आमी आयज काणकोणकार म्हणटा एकवटान तुगेलें काम करता आनी फक्त आमकां हेजेर डेमोलिशन हाडपाक खंयच्या हातून जाय आसलें तें आज आमी हाडलें. गोंयान खुबशे